Welcome back to Ingwa News. In a fresh twist to the ongoing Mahadai River dispute, members of Together for Mahadai movement gathered outside the National Institute of Oceanography in Dona Paula to protest against three neuroscientists. The demonstrators alleged that the scientists submitted a report that supports Karnataka's claim in a long-standing interstate water conflict. The Together for Mahadai movement, TFMM, on Thursday staged a protest outside the premises of the National Institute of Oceanography, NIO, in Dona Paula. The protesters expressed strong opposition to a recent report authored by three neuroscientists, which allegedly supports Karnataka's position in the contentious Mahadai River dispute. Yeah, Subri! Hi, hi, hi! NIO! Hi, hi! NIO! Hi, hi! E. Shankar! Hi, hi! So आमकां कळोन येयलें की हिंदुस्तान टायमान जेन्ना ताचो आर्टिकल घातलो आनी तेजेर अशें आर्टिकलान आहलें की जे म्हादयचें उदक डायवर्जन समज जालें जाल्यार गोंयाचेर कांयच इफेक्ट जावची ना आनी हो जो रिपोर्ट आहलो हो रिपोर्ट जो एक्सेप्ट केल्लो आनी हो जो टेबल केल्लो तो रिपोर्ट एनआयएन केल्लो जेन्ना एनआयएचे हे तीन सायंटिस्ट जावं तो अनिल कुमार आसूं जावं तो सुप्रीत आसूं जावं तो शंकर आसूं ह्या तिनूय सायंटिस्टांनी हांगा बसून म्हटल्यार कोणाक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना कोणाक कांय सांगिनासतना कोणाक सायटीर विजीट करिनासतना हांगा बसून हेंच्यांनी हो रिपोर्ट केला आनी हो रिपोर्ट कित्याक केला फक्त म्हादय जी आसा ही म्हादय कर्नाटकाक दिवपाक ही गोंयकारांक दवरपाक न्हू एवरी टायम जेन्ना आमी असेंब्लीन हो विशय मांडटाले आनी विधानसभेच्या भायरूय मांडटाले जेन्ना TFFM मुवमेंटाच्या अंडर आमी प्रोटेस्ट केले आमी पदयात्रा सुरवात केली तेन्ना हो बीजेपी सरकार हे आडोवपाक येयलो आमी जेन्ना 70च्यान आमची पदयात्रा सुरवात केली तेन्ना पहिल्यांदा ह्या बीजेपी सरकारान म्हटल्यार हांव बसून ते पदयात्रा काडलो आमकां फुडें वचपाक दिवना म्हटल्यार ही जी हुकुमशाही ह्या बीजेपी सरकारान दवरिल्ली आसा कोणाचे कुस्तार ह्या दिल्लीकारांची कुस्तार जी दिल्ली रावन ही बीजेपी पक्ष तेंचो अमित शाह आसूं जावं तो नरेंद्र मोदी आसूं हे हांकां डायरेक्शन दिता आनी ह्या डायरेक्शन घेवन ते आपणाक जाय तशी उलयता आनी आपणाक जाय तशी डिसिजन घेता ज्या टायमार आमी म्हादयचो विशय काढलो जावं तो विधानसभेन आसूं विधानसभेन आमी प्रत्येक वेळा हो म्हादयचो विशय लावन दवरलो म्हादयच्या विशयाचेर उलोवंक लायले मात सीएमाचो एकूच हे आहलें भाशण एकूच आहलें की म्हादय आपणाची आवय आनी ही आवय वाचोवपाक लागून आपूण कितेंय करपाक तयार आसा आनी आपूण ही आवय वाचयतलो दुसरें उतर आहलें ते म्हणजे ते म्हणटा जे म्हादयचो विशय आसा तो सबज्युडिस आसा हो सुप्रीम कोर्टान आसा प्रत्येक वेळा एकूच स्टेटमेंट सुप्रीम कोर्टान आसा सबज्युडिस मॅटर म्हणून आनी सबज्युडिस असल्या कारणान तुमी उलोवंक शकना म्हणून आनी तेच तुमकां पयला आसतलो होच जो फायदो आसा हो हेंच्यांनी घेतलो जेन्ना हाऊस कमिटीची मिटींग जाली पयलूच एक फर्स्ट प्रिलिमिनरी मिटींग जाली तितून व्हडलें डिस्कशन काय जावना सेकंड मिटींग जाली तितून फक्त सांगता एडवोकेटांक विचारता एडवोकेटांक कांयच खबर ना आमी डेट मागता म्हणटा तारीख पे तारीख हांगा करोडांनी पयसो मोडलो ह्या एडवोकेटांचेर आनी फक्त तारीख मेळपाक अजून पर्यंत एकूय तारीख मेळोंक ना आनी एक सायडीन जो बिट्रियल आसा हो एनआयएन केलो एनआयएन हो जो रिपोर्ट आसा हो एनआयएन रिपोर्ट टेबल केलो आनी कोणाक दाखोवप पासून ना जेन्ना एप्रिलाच्या 28 तारखेक 2024 हो रिपोर्ट जालो हो रिपोर्ट आउट जालो पब्लीश जालो एक्सेप्ट जालो आनी तो रिपोर्ट गोंय सरकाराक खबर ना काय कितें हो व्हडलो प्रश्न आसा कित्याक बीजेपी सरकार गोंयानूय आसा सेंटराक आसा ही दोनूय डबल इंजीन मेळोन गोंय काबार करपाक सोदता आनी गोंयची जी जमीन आसा गोंयचें जें उदक आसा हें सोंपोवपाक सोदता गोंयकारांनी पयलें आसतलें जमनीचेर हात घातलेलो आसा उदकाचेरूय हात घातलेलो आसा आनी प्रत्येक कडेन आयज लोकांक सफर जाता उदक सारकें मेळना सगळ्यांक खबर आसा गांवान खबर आसा की लोकांक उदक सारकें मेळना आनी समज म्हादय डायवर्ट जाली आनी ऑलरेडी हेंच्यांनी हो रिपोर्टाचेर सिद्ध करून दिल्लें आसा की म्हादय आमी डायवर्ट करतले ते करतले आनी गोंयचो सरकार गोंयचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत ताका मातूय पडलेलें ना अजून पर्यंत आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली हो रिपोर्ट आउट जाल्लो न्यूज रिपोर्टाचेर सगळ्यांचेर येयले अजून पर्यंत सीएमान एकूच स्टेटमेंट करून दिता की हो एनआयएचो रिपोर्ट जो आसा हो कित्याक लागून येयल्लो आसा आनी कित्याक लागून फुडें चल्लेलो आसा ह्या एनआयएच्या सायंटिस्टांनी हो रिपोर्ट कित्याक लागून आउट केल्लो आसा हो चीफ मिनिस्टरान अजून पर्यंत आपणाचो जो स्टेटमेंट आसा अजून पर्यंत दिल्लो ना म्हटल्यार हितून सिद्ध जाता हो बीजेपी सरकार सेंटराक आसूं जावं गोंयान आसूं हे दोनूय सरकार मेळोन गोंय सोंपोवपाक सोदता फक्त आपणाची वोट बँक करपाक लागून कित्याक कर्नाटकात तांकां चड MP दिसता कर्नाटकात तांकां चड MLA दिसता कर्नाटकात तांकां चड वोटर दिसता आनी गोंयान खूब कमी दिसता आनी तांकां अशें दिसोंक लागलेलें आसा की गोंयची जनता जी आसा ती सुशागाद आसा म्हणून मात सुशागाद ना हांव एक सांगपाक सोदतां आमी गांवांनी वयतले गांवच्या लोकां कडेन उलयतले आनी तांकां सांगतले अवेरनेस करतले की बाबा हें चल्लां कितें हें कशें उदक डायवर्ट जातलें आनी कशें गोंयकारांक काबार जातलें